dream until I make it real. Hello my YouTube family, welcome back to my YouTube channel. सगळी कशी हाय? I hope तुम सगळी बरी हाय म्हूण. आणि आयज बी व्लॉग ना आयज हांव तुमकां एक रेसिपी घेनेला. आतां इवनिंग जालें न्हू. किवन सांगता कितें खावपाक कर खंय मामा. सो चिकन न्हू ऑलरेडी आहलोलें, बोनलेस चिकन थोडें हाफ ब्रेस्ट अशें आहलो कोडे हाडलोलें. सो तेंच घेवन हांव एक धाकटीशी तुमकां रेसिपी कोत्ता. इट्स स्नॅक्स आसता तुमच्यान तें फ्रीज करून टिफिना देखून लंच बॉक्सां घालूंक जाता भुरग्यांल्या. सो धाकटीशी रेसिपी ती, पूण करपा टायम लागता. कित्याक करपा टायम म्हाका लागतलो, पूण तुमकां तें इजिली जाता रोखडें. कित्याक शूट करपा न्हू भरपूर टायम लागता न्हू, सो टायम वयतलो. तरी पासून हांव शूट करतलें, ट्राय करतलें शूट करपा. ओके, आनी स्टार्ट करता. कित्याक खबर ना व्हिडिओ केच जाता तो देखून चड आनी उलयना. तुम किचना मेळटा. ओके, चिकन कोन्स करपा न्हू बोनलेस चिकन जाय. आनी मुगे चिकन न्हू हें हाफ ब्रेस्टचें आहा आनी तें हांवें बरें वॉश करून बारीक कट केला. आनी आतां हांव मॅरिनेट करतलें चिली फ्रायश करपा तेजी. ओके, सो एक हांव तें व्हडल्या बावलां घालता आनी तितून हांवें 2 स्पून अशें कड घायला. आनी तितून मागीर 1/4 स्पून असो मिरयां पीठ घायला. चिकन थोडे आहा न्हू, सो हांव सगळे इन्ग्रेडियंट तितून घालता ते थोडे घालतले. ओके, मागीर तितून 1/4 स्पून असो हांवें चिली पावडर घायला. आनी न्हू मागीर न्हू तितून हांवें जिऱ्या पीठ घायल्लो, तो मातशें मुगे हें जालो, स्कीप जालो थिंगा 1/4 स्पून असो. आनी तितून मागीर हांवें तंदुरी मसाला घायला 1/4 स्पून. तुमको समज तंदुरी मसाला ना जाल्यार तुमी गरम मसाला घालपा जाता. आनी हिंगा हांवें हाफ स्पून असो लेमन घायला. आनी हाफ स्पून आले लसुणा पेस्ट घायली मागीर. आनी मागीर तितून हांवें लास्ट सॉल्ट घायला. तुमगे टेस्टा प्रमाण तुम घालपाचें. ओके, तें मागीर मिक्स करपाचें बरें. मातशें सॉफ्ट जावपा तें तशें दवरपाचें. तेदो म्हळ्यार आमी नेक्स्ट स्टेप करपाचें. आतां तें मॅरिनेट करून दवरता, कवर करून दवरला. ओके, आतां नेक्स्ट स्टेप हांव एक बाउल घेयला आनी तितून हांव मैदा पीठ घालतलें. कित्याक तें म्हाका डो करपा जाय तेसो. म्हाका जाय तितलें हांवें घेयला, 1/4 कप अशें घेयला. आनी तितून हांवें सॉल्ट घायला आनी ऑयल घालपाचें. आनी उदक घायन थोडें तें मोडपाचें. कोन्स करपा जाय न्हू तेका लागून. थोडें उदक घालपाचें, एक बारबू सगळें उदक घालपा न्हू. तशें जालें मगे तें मोडून. आनी तें हांव तशें दवरतलें कवर करून. कित्याक आतां चिकन करपा जाय न्हू, चिली फ्राय करपा जाय न्हू. एक कायल घेयला हांवें, डीप पॅन घेयला. तितून थोडेंशें 1.5 स्पून अशें तेल घायला. आनी तितून तें हांव पियाव बी कांय फोण्ण मारपा ना, डायरेक्ट तें चिकन घालतलें तितून. बोनलेस न्हू रोखडें जातलें. आनी तेका हें लायन दवरलो न्हू कडू, सो तेजेरूय तें रोखडें जातलें. अशें करून हे टायमार न्हू कवर करपाचें. आनी तें मातशें उदक सुट्टो तेजेर. ओके, वयल्यान तें कवर करून तें बरें शिजोवपाचें, कूक करपाचें. आतां तें कवर करतलें. अशें मगे तें कूक करून जालां. आनी मागीर न्हू अशें करून थोडें उदक आहा चोय तेन्नाय तितून धाकटोसो एक पियाव कट केल्लो. पियाव आनी न्हू ग्रीन कॅप्सिकम घालता हांव तितून. तुमको कितें आहा तें घालपाचें. ओके, रेड कॅप्सिकम, ग्रीन, येलो. म्हाका ग्रीनो आहलोलो, सो हांवें तो ग्रीन कॅप्सिकम घायला.
आणि ते बरें अशें करून हें करपाचें कवर करून जाल्यार कवर करून तुम बॉयल करूं जाता ते सॉफ्ट जावपा आनियन आनी कॅप्सिकम ते सॉफ्ट जायन येवपा जाय तेन्ना मागीर कवर केलें आनी मागीर चंय कशें करून जालें तें जालें तें मुगेलें खूब जालें तें आनियन आनी कॅप्सिकम चिकन पासून खूब जालें तें मुगेलें मागीर तें हांवें काडलां आनी मागीर निवो घालपाचें कित्याक तें गरम आहा न्हू आनी तें फिलअप करपा जाय तें हितून कोन्सा ताका लागून तें पयलीं आमी निवो घालपाचें आतां नेक्स्ट स्टेप करपाचें तें म्हणल्यार तो डो आमी मोडून दवरलो न्हू तेजे बारीकशे बॉल्स अशें करपाचे आनी थोडेशें पीठ घायलां हांवें तें हें आसतात न्हू लागता न्हू ताका लागून पीठ घायलां आनी बारीक बारीक चपाती कोत्ताय चोय तशें करून बॉल करपाचे हेजेर तुमकां हिसाब मेळटा न्हू अशें करून कितले जाता ते ताका लागून पयले बॉल करून दवरपाचे हेचे मगे जालें तें मागीर एक बॉल हांवें घेयला आनी तेजे हांव चपाती अशें करतलें सारकी चपाती शेप करपाची चोडूय सामको पातळ न्हू आनी दाट न्हू दिसतो मिडियम अशें हें लाटपाचें मगे जालें तें चोडूय व्हडलें करून ना म्हूण चोडूय धाकटें अशें केलें ना दिसतो केल्लें ना तें चड व्हडलें केलें न्हू कोन्स मातशें व्हडलें जातलें ओके ते सगळे ते हांव लाटतलें आतां एक एक करून म्हणजे जालें तें हेचें आतां आनी न्हू एक फ्रायंग पॅन घेयला आनी तेजेर न्हू मातशें न्हू भाजपाचें तेल घायनासतना बेश्टें मातशें घोट जायन येवपाक ओके अशें करून एक एक भाजलें तें हांवें म्हगेलें एक बारबू करपाचें बारबू सगलें तुमकां जाय जाल्यार दोन दोन देखून बारबो देखून करूं जाता टर्न करपाक बारबो घालून आनी हेचें मगे जालें तें चपाती त्यो सो आतां हांव तुमकां दाखयता हांवें कशें करून कोन केलो तो आनी एक दोन ते तीन स्पून अशें घेयला हांवें आनी ती स्लरी अशी करपाची थोडें उदक घालून घमेश करपाची तेची बेश्टी अशें करून उदक घायनूच कायल हेजे दवरपान गॅसीचेर बी दवरपान बेश्टें अशें करून हें करपाची स्लरी अशी करपाची सायडी लायपाक कोन्स ते मातशें हें जावपाक आनी मोदें हांवें कट केला ती चपाती अशी केली ती आनी तेजी एक सायडीन न्हू ती हांवें स्लरी लायल्या सो एक सायडी लायत तेजेर न्हू मागीर ऑपोजीट सायड आहा जंय तेजे सान टर्न करपाचें अशें करून लायल ते सायडीन न्हू ऑपोजीट सायडी टर्न करून अशें करून कोन करपाचें मागीर ते सारकें स्टीक जाता ती स्लरी लायली म्हणटरी दाखयता तुमकां हांव कोत्तून दाखयता एक सायडी हांवें लायलां आनी तेजे ऑपोजीट सायडी अशें करून दवरून टर्न केला अशें करून सांग कोन शेप करपाची आनी सगळें हांवें तें मागीर केलें मगे जालें तें आनी हें आमी चिकना हें केलो न्हू तितून लास्ट इनग्रेडियंट एक घालपा उरला आनी तो तो मायनीस तेजेरूय तो बॉल लागता सॉफ्ट उरता चिकन तेशें घायलें न्हू तें घोट जाता आनी समज तुमकडे चीज आहा न्हू पिझ्झाचें बी न्हू तेंय तुमच्यान घालूं जाता ओके सो हांवें घालूं ना हांवें अशें करून केल्लें मागीर तें फील करपाक तितू भितर घालपाचें एक एक करून हांवें तें मागीर फिलअप केलो तेजे भितर घायला आनी सा बरें उत्ता तें मायनीज घायलें न्हू मातशें गोट उत्ता आनी मगे जालें तें कोण जालें सगलें आतां लास्ट स्टेप लास्ट म्हळ्यार सेकेंड लास्ट तें फ्राय करपाचें हांवें न्हू ह्यो शेव बी घेयल्या हेज्यो खीर कोत्ताय चोय तेसली त्यो
आनी त्यो बऱ्यो मोडपाच्यो आनी तेजो पीठ एस करपा मातशें चडूय न्हू मिडियम असो अशें करून करपाचो अशें जाल त्यो मुगेल्यो आनी मागीर ती स्लरी केलोच आमी ती स्लरी तितून तो डीप करपाचो तो फ्रंट पार्ट ते लागोन उरपाक आनी ते मागीर ते शेवये आहाय चोय तितून हें करपाच्यो लावपा सारकें हें करपाचें कित्याक मागीर ते फ्राय करता न्हू ते चिकन भायर सोरना सारकें उत्ता भितर अशें करून मागीर सगळीं करपा तशें सेम वन बाय वन हांवें केलें तें आनी मागीर मुगे जालें तें हेचें करून आतां लास्ट स्टेप फ्राय करपाचें फ्राय करपाक हांवें तें पॅन दवरलां बरें तेल गरम केलां हाय फ्लेमीचेर आनी मागीर गरम जालें म्हणटकीर अशें करून तो पयलो पार्ट हांवें तेजी घायला पयलो तो फ्राय केला आनी मिडियम फ्लेमाचेर दवरलें मागीर हाय फ्लेमाचेर आहलो न्हू सो मिडियम फ्लेमाचेर आनी तें मागीर अशें करून एक 2 ते 3 तुमगे कायल आहा चोय तेजे हेजें तुमी फ्राय करूंक जाता चडूय सगळ्यो एक बारक्यो घालपा न्हू मातशें तेंकाय स्पेस दिवपाचो ते चिड्डोन आनी हें जातल्यो सो हांवें तीन अशें करून घालून त्यो हांवें बऱ्यो अशें करून टर्न करीत फ्राय केला कित्याक चड तेल घालूं ना दिसतू घायल्लें सामकें मातशें ब्रावन जावप पासून त्यो फ्राय करपाच्यो सगळी जावपा येयली ती आतां तुमकां कलर चेंज जालो म्हणटरीर कळटलें की जालो म्हूण वायटिश आहलो न्हू त्यो सो ब्रावन जाताय त्यो सो दाखयता तुमकां हेचे आतां ब्रावनिश जालें न्हू सो आतां जालें मुगे ते कोन्स जाले आतां हांव काडटलें सो बरें हें जाल्लें सामकें क्रिस्पी जाल्लें पेपराचे काडटा आनी मागीर अशें करून हांवें ते उरलोले मागीर फ्राय केले आमगे रेसिपी जाली वेट हेचोय आनी किवन ट्राय करतलो केस जाल ती सांगतलो आनी तो सामको ताकी एजिकल काय खावपा ना आसलें ताका सूप केला के रे बाबा बस थिंगा ओके मामा Yes, and also Ezekiel. Say hi. Hi friends. Say. गरम आहे ती यहाँ ते कर पोइल केले ती फ्राय करून सा किचन रावं जायना तुमको किचन किचन बाबा किचन यू वॉन्ट ईट आपणा जाय वेस्ट करपा खबर ते धाकटे आहा ते दी ताका घे तू हात चोय काढ बाबते गरम म्हणलं दिसता बाबा ओके मग एक काम कर तू तेच ट्राय करू इतली गरम ना ते गरम साहेबा इसलिए खबर त्यो आणि काय ना केश लागता तुका टिफिना जाय तेश करून ते न्हू हांव नेक्स्ट टायम करतलें आनी डीप फ्रिजरान घालून दवरतलें आनी ताका जाय तर मागीर ती फ्राय करून दिवपाची तू कितें सांगपा सोदता यू वॉन्ट टू टेल देम समथिंग कोको वॉट डू यू मीन बाय कोको ओके आनी मागीर मेळटा तुमकां से आतां किवनान हायलें हांवूय ट्राय करता ऑलरेडी हायलो पूण न्हू बरो लागता भायल्यान क्रिस्पी आहा आनी भितरल्यान तें मायनीज बी घायलें न्हू तेजें बरो लागता आनी बरो लागता क्रिस्पी येयला बरो आनी तुमी ट्राय करे तुमगे भुरग्यांक लायक जाता किवना सा लायक जालें खंय मामा बेस्ट लागता खंय करून दवरा खंय म्हाका सांगता टिफिनान दिवपाक आनी थोडे दीस हाय तुगे एग्जाम जाल म्हणटकीर हॉलिडे पडटा म्हण तुका सांजची बी दिवपाक जाता न्हू इवनिंग स्नॅक आनी आय होप तुमकां आमगे ब्लॉग लायक जातो म्हूण रेसिपी तुमकां समज लायक जाल जाल्यार लायक कराय शेअर कराय तुमगे फ्रेंड्सां कडेन फॅमिली कडेन आनी कोण आमगे चॅनला न्यू आहा जाल्यार सबस्क्रायब कराय ओके टिल देन बाय सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग